त्याला दोन देवाक शीर केलोल्या त्याची लागी इस्कोलात करूंक जायना जाले चलूंक घडोन आसले पूण आपले खाटीर रावून परोप संस्कारांची वेशभिका युकारिस्टीक मिरेकल्स हाची सोद करून आतां मातशें हे कोरोना व्हायरसा लागून आमकां खूब गिरायक मातशें कमी जालां. हे पाट आमचो बिजनस खूब लॉस जालो आसा. डॅडीचे म्हणजे आज्याचो धंदो खूब आमी हजरांनी गिरायक करताले. आतां आमकां मातशें गिरायक कमी आसा हे पाट. पाट मातसो लोक उणो आसा कोरोनाक लागून. ते हातून हिंगा चडसो उणो आसा लोक आनी आमचो मातशें बिजनसूय चड डावन आसा. कांय व्हडलें जायना. जाता ते गोंय साहेब तेजे पुरो लोक ताप चड येतालो. हिंगा व्हडलो माटो घालताले आनी दिसाक सकाळी 5, 6, 7, 8, 9, 10 इकरा पासून मिसां जाताली. आनी पयले मिसाक ताप आख्खो लागचो गोंयचो लोक सगळो येतालो. दोनापावल, तालिगांव, शांतिस्त्यो असो दोंगरेवलो सगळो लोक गोंयांत येतालो आनी आख्खो माटो भरतालो सकाळी फुडें. आनी आतां लोक मिसां ना हिंगासर. सगळीं मिसां ऑनलायनीचेर दाखयता. फकत हुमा दवरला तेणी 9 ते 5 आनी आयज फेस्ता दिसा सकाळी 5 ते 8 पासून आसतलो हुमा. आतां लोक तितलो ना. पयलीं भाशेन लोक जायना. सबस्क्राइब करा तरुण भारत न्यूज चॅनलला आणि ताज्या घडामोडी सर्वात आधी जाणून घेण्यासाठी बेल आयकॉनवर क्लिक करा.